येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन ओला आनी उबरा विशीं केल्ले विधानाचो आमी निशेध करतात, अशें म्हणीत अणजुणचो टॅक्सीकारांची तिडक उक्तायली. मंत्री माविन आपल्या फायद्या खातीर हे ओला आनी उबर गोंयांत हाडपाक सोदता, अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. कोण कोण मेन टॅक्सीकार आहा, तितक्यांक आफोवन आमी जागृती करपाक आहली की मोहन गुदिन्होचे स्टेटमेंटाचेर ओलाचे ओपोज करपाक. सो आमी आतां हें अशें डिसिजन घेतलां की आमी सारकी स्ट्रिक्टली ओपोज करतले कॅब एग्रिगेटर. जशें आमी गोवा माणसा कडेन झगडटा, तेचे 10 पटीन शक्तीलान आमी ओला कडेन झगडटले. जावं ओला, उबर, खंयचे कॅब एग्रिगेटर गोंयान हाडटले, तेजेर झगडटले. आमचे कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसा, 4 दिसांनी तुमकां मिडिया मार्फत कळटलो. आनी आमी ह्यो मोहीन गुदिन्होचो स्टेटमेंट आहा न्हू, कित्याक आमी टॅक्सीकारांचेर तो एलिगेशनां घालून हे कोणाक कोणाक हाडूंक सोदता, कॅब एग्रिगेटराक बी न्हू. सो आमी तेजो कंडेम करता. कोणा तुका ही ही आनी तो दादागिरीची भाशा तो उलयता. आमी दादागिरीची भाशा केन्ना यूज करूंक ना. सो मोविन गुदिनोन सोदमोपाचें कितें, हे टॅक्सीकार कमी हांगर ना म्हणून टॅक्सीकारांच्या फॅमिलीक जर तूं उद्ध्वस्त करूंक सोदता, तेंच्या पोटार मारूंक सोदता, नाल्यार हेजें कितें तें तुका देव दाखयतलो. आनी आमचो कोर्स ऑफ एक्शन कितें आहा, तो आमी आतां हेच्या फुडें रस्त्यार सुद्दां येवपाक रेडी आहा. आमचो कोर्स ऑफ एक्शन, 4 दिसांनी सगळे युनायटेडली आमी आख्खे जे गोंयांत टॅक्सीकार आहा, तितक्यांकूय घेवन युनायटेडली आमचे कोर्स ऑफ एक्शन तुमच्या मार्फत आमकां कळटलें. कित्याक आमची युनिटी स्ट्रॉंग आसता तेन्ना आमकां झगडोंक मेळटलें. कित्याक आमचे कडेन आनी कसलोच सोल्युशन ना. सरकारान आमकां ऑलरेडी सोंपयल्लें आहा. 4 वर्सां गोवा माणसा कडेन झगडटा, तेच्या पयलीं आमकां स्ट्रीट गव्हर्नर घातलो, सरकारान आमकां रस्त्यार हाडलें. सो आमी अशें गिव अप करचे ना. आमी झगडोन मरपाक रेडी आहा. ऑफकोर्स ओपोज करूंक जाय, कित्याक फिजिबलूच ना. जी गोश्ट फिजिबल ना, ती आमच्या कडेन कित्याक हाडून घालपाची? आनी खंयच्या कॅब एग्रिगेटराक आनी कॉर्पोरेट लॉबी, प्रायवेट प्लेयराक आमच्या बिजनसान कित्याक? हो बिजनस आमच्या आमच्या पुर्वजांनी वाडयल्लो. जेन्नाच्यान 70s एटीजांच्यान हिप्पी हांगर येवंक लागलेले, जावन ट्युरिस्ट येवंक लागलेले, तेन्नाच्यान आमच्या जाणट्यांनी एम्बॅसिडर, फिएट बी गाडी घेवन टॅक्सी बिजनस स्टार्ट केल्लो. सो आतां हो बिजनस आमच्या एन्सिस्टरान चालू केल्लो. आमचे टॅक्सीकार भाव, 20,000 फॅमिली हेजेर डिपेंड आहा. आनी आयज हो tourism minister, sorry, transport minister आपल्या स्वार्थाक लागून, आपल्या कमिशन कट मेळोंक जाय म्हणून हो बिजनस सोंपोवंक सोदता. तेणी कमिशन कट मेळोंक जाय म्हणून आमचेर मिटर घातलेलो. त्या मिटराचेर स्कॅम जाल्लो आहा. आनी हो स्कॅमस्टर, पावर स्कॅमस्टर आतां टॅक्सीकारांचो श्राप घेवंक सोदता, 20,000 फॅमिलीक सोंपोवंक सोदता.